Welcome to Ingwa News. The Goa government has shortlisted 3 locations for the permanent campus of Indian Institute of Technology Goa, including Kamnitad land at Uskaon, the SEZ site at Keri in Ponda, and the old sugar factory land at Darbandoda. However, the Keri Nagrik Kriti Samiti has raised strong objection to the proposed Keri site, stating that the project could adversely impact the plateau's fragile ecology and environment, which they claim holds sacred significance for the locals. The Samiti further said that the villages such as Keri, Bagurme, Khandepar, Verem and Priol would be affected and urged the government to preserve the land to protect biodiversity and local sentiments. कालच्या पेपरात गोमंतकाचेर एक न्यूज आयली IIT साठी 3 जागा निश्चित आता ह्यो 3 जागा ज्यो निश्चित केल्या सरकारान तितून एक आसा उजगांव दुसरी आसा दारबांदोडा संजीवनी साखर कारखान्याची आणि तिसरी आसा केरी भुतकाम पठार आता जेन्ना केरी भुतकाम पठाराचो विषय जेन्ना येयलो सरकारान हाडलो तेन्ना आमकां खंय तरी दिसले की हेजेर आमची एक प्रतिक्रिया सरकारा मेरेन पावोवपाक जाय कारण इतलेंच की तुमकां सगळें खबर आसतलें केरीन जी त्या भुतकाम पठारा राखपा खातीर जी आंदोलनां जाली पयलें नायलॉन 66 जालें तेच्या नंतर SCZ जालें आणि SCZ आंदोलनांतल्यान जे पूर्ण जो लोकल लढो उबो रावलो प्युअर नॉन पॉलिटिकल मुवमेंट जो उबो रावलो जो प्लॅटफॉर्म तयार जालो अलॉंग विथ सेज विरोधी मंचा बरोबर जो केरी नागरिक कृती समितीची जी स्थापना 2007 ह्या वर्सा जाली SCZ मुवमेंट फुडें व्हरता आसतना सो ह्या आमच्या केरी नागरिक कृती समितीचे जे काम आसा ते इन शॉर्ट तुमकां सांगता की ही समिती टोटल आमच्या गांवचे जे नागरिक आसा जवळ जवळ त्या टायमार 80 नागरिक आमच्या ह्या समितीचे इमिडिएट मेंबर जावन आमी ही समितीचे काम SCZ मुवमेंट जो फुडें व्हेलो आणि हो मुवमेंट तुमकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयच्या लोकांक की हे जे सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचो येदो व्हडलो नोटिफाईड जे प्रोजेक्ट आसलो SCZ तो सगळो सेज विरोधी मंचाच्या माध्यमांतल्यान आमी खंय तरी सरकाराक भाग पाडले की हे डिनोटिफाय करपाक स्क्रॅप करपाक आणि तेन्ना इमिडिएटली जो लोकलडो उबो जालो येदो व्हडलो गोंयच्या तितूंतल्यान हे स्क्रॅप जालो आणि हो आमचो जो लढो आसा तो आमी फक्त भाशणा पुरतो मर्यादीत दवरूंक ना आमी हायकोर्टान तेजेर केस फायल जाली हायकोर्टान आमी केस जिखली त्याच्यानंतर जी कंपनी आसा ते सुप्रीम कोर्टान गेल्यो मेडिटेप कंपनी बी तेकाय आमी थंय आमी पार्टी जाले सुप्रीम कोर्टा पर्यंत आमी हो लढो आमी लढयलो आणि हो लढो लढयला आमी कोणाचेच आमकां म्हणजे आमी खंयच्याच पॉलिटिकल जावं खंयच्याच फंड कोणा कडल्यान घेयनासतना टोटल जे गांवचे लोक आसा आणि म्हाका अभिमान दिसता सांगपाक आपल्या स्वताच्या कश्टाचे पयशे हांगा वापरून आमी हो सुप्रीम कोर्ट पर्यंत आमी ही केस लढयली आणि सक्सेसफुल जाले आणि तेका लागून भुतकाम पठार हो केरी गांवचे काळीज आणि थंय जेन्ना कितें येतले कसले अरिश्ट येतले थंय तेन्ना आमी सगळे लोक एकठांय आमी थंय आमचो कसलोच पॉलिटिकल आणि कोणाचेच हे धरून गांव म्हणून आमी एकठांय जावन तो राखपा खातीर आमचो प्रयत्न आमी सदांच करतले तुमी जर सकाळी वसात बरे प्रकारचे हे आमची बटरफ्लाय पळोवपाक मेळटले आमकां मागीर थंय झाडां आसात झाडां तरी बरी बरी झाडां फ्रूट बेरिंग पेट्स आसात फ्रूट बेरिंग ट्रीज आसा थंय ताका लागून इतले हो इकोलॉजिकल आनी एनवायरमेंटली स्ट्रॉंग पठार आसा म्हणूनच तर त्या वेळा जाणटेल्यांनी तर कदाचित तांकां तें सायंटिफिकली सांगूंक शकनाशिल्लें आसतलें म्हणून तेंच्यांनी अशी एक वेवस्था करून दवरलेली आसा ह्या 5 गांवांचेर त्या राखपाची जबाबदारी म्हणजे कितें थंय त्या पठाराचेर 12 ठेवणां आसात ते 12 ठेवणां म्हणजे तांकां एक स्पॉट मार्क करून दिल्लो आसा की ते स्पॉट मार्क केल्ल्या कारणान ते मुड्डेवयले लोक मारून म्हयन्याक येता थंय कोण रॉड घालतात कोण थंय खिचडी घालतात कोण थंय चोरू घालतात आनी कोण थंय तरी बाकीचे रिच्युअल्स करतात म्हणजे आयताराचे येवन आपापल्या कन्विनियंट प्रमाणे मुड्डेवयले एक दीस लोक येतात आल्लीचे लोक येतात करमळ्यांतले लोक येतात मागीर केरीचे लोक वयतात वेरेंचे वागुर्मेचे अशे सगळे लोकांचे मेळून 12 ठेवणां आसात आनी मध्य भागाचेर थंय जो पेटो आसा ते मारूचे देव आसात मारू देव म्हटलें की तो सगळ्यांत भरपूर कडक देव आसात आणि थंय लोक अजून बरे वर्शीप करतात थंय घोड्याच्यो बी अजून बरे
त्या वेळार सुद्दां आमी त्या वेळार लोक ते डिस्ट्रक्शन करपाक जाय अचूक आमी त्याच टायमार थंय पावले आनी थंय ते कितले तरी त्यो म्हारुदेवाचे ते हें आशिल्ले ते थोडे तरी उरले आतां. सो ताका लागून हें स्पिरिच्युअल लँड आसा प्लस एग्रीकल्चरल स्ट्रॉंग आसा. ताका लागून आमी खंयच्याच प्रकारचे हे गांवचे लोक ती जमीन वचपाक दिना आनी ताका लागून 3 वेळा हे लढे जाले. 2 तर हाली जाले आनी एक भरपूर पयलीं जाल्लो आसा. सो आमचें म्हणणें कितें आसा की हो जो गांव जो आसा तो भरपूर उदक आसा आनी हे 5 गांवांक उदक देणारो गांव आसा. हाचे पयलीं 909 वेळार 12 बोरवेल बांदल्यो त्या बरोबर सरावंडींग लोकांचें उदक सुकलें लोकांची कुळागरां करपलेल्यो जो आमकां एक्सपिरियन्स आसा म्हणून त्या लोकांनी विरोध केलो आनी ते खातीर तो प्लॅटो राखून दवरपाची जबाबदारी आमची आसा. तर आतां एक विशय येता थंय IIT हाडटा म्हणटात. तर IITचो विशय जो आसा ती नॅशनल इन्स्टिट्यूट आसा थंय ऑलरेडी ते फॉर्मालिटी चालू आसा म्हणटकीर थंय वेवस्थीत चल्ला आनी आमचे म्हायती प्रमाणे पार्सेकार गव्हर्मेंट आसतना थंय ऑलरेडी 700 लोकांची भुरग्यांची रावपाची वेवस्थेची हॉस्टेल ऑलरेडी बांदलेली आसा. तो जो जमीन जो हडप करपाचो प्रकार जो चल्ला तो सरकारान बंद करचो. सेन्सिटीव आसता आनी तो एक आंदोलकूय आसा. तेका तो कांय सिटीन रावपी न्ही, तो एक सामकें सुंदर अशें वातावरणान कुळागरांत रावपी मनीस. तेका गांवचें आमचें कांयच सांगपाची गरज ना, तेका पूर्णपणे कळ्ळें, आमचो तेका सगळें कळ्ळो आनी तो 100% आमच्या सपोर्टान रावतलो आनी आमकां तेणें एज्युकेशन हब सुद्दां येवपाक तुमची थंय हें ना कितें तें? एज्युकेशन हब आतां येता म्हणटा तें. हय. तितून तुमकां कितें त्रास तुमकां कळ्ळी दिल्यार की कांय येवपाक जायना पूण एज्युकेशन सेंटर म्हणटा येता जाल्यारूय म्हणटा थंय त्रास जाता तुमकां दिसता म्हणटा. सी आमी विचार करता आसतना आमी एकाच दृश्टीन पळयतात की इंडस्ट्री म्हणना फुडें आमी एक पोल्युशन ह्या दृश्टीन पळयतात. पोल्युशन हें एकाच तरेचें ना, एअर पोल्युशन ना. पूण थंय जर फाल्यां सकाळी जर कॉन्क्रीट सुद्दां आयलें, जे जंगल नेचर कापून जर थंय कॉन्क्रीट जंगल जर आयलें जाल्यार आमी आतां सांगलां तें की सगळी थंय बायोडायवर्सिटी सगळी काबार जातली आनी थंय फक्त एक बिल्डींग येवपाना. तांकां गरज आसती 12 लाख कितली 12 लाख आमची न्ही, तांकां गरज आसा IITक जी 12 लाख 13 लाख म्हणटा पूण 12 लाख 32 हजाराची हें आसा. म्हणजे थंय कितें येतलें म्हणजे तो सगळो पठार आसता सगळो काबार जातलो. पोल्युशन हें एकाच तरेचें ना. आमी फक्त पळयत तें पोल्युशन ह्या दृश्टीन पळयतात. त्या भायर बाकीचे थंय खूब जाणांनी जागो घेतिल्ले आसा. थंय ते मेगा प्रोजेक्ट घालपाक सामके तोंडां उगडून रावल्ले आसा. हाजेय भरपूर प्रमाणान थंय पोल्युशन जातलें. पोल्युशन म्हणना फुडें आमी एकूच विचार करूंक शकना. आनी म्हाका तरी दिसता की आसाच बाकी कडेन ज्यो जागो आसा जी इंडस्ट्रीज म्हणून जे पळय हे केल्ल्यो आसा, नोटिफाय केल्ल्यो आसा त्या जाग्याचेर तुमी व्हरता. प्रत्येक गांव हो डिस्टर्ब कित्याक करता? गांवकार म्हणून खंय तरी सांबाळपाक जाय. आमी जर महाराष्ट्रान वचत आयज प्रभाकर पोरे म्हणून एक सरपंच आसा, तेणें आपलो गांव डेव्हलप केल्लो आसा विदाउट एनी टेकिंग एनी कोणाचो हेल्प. असो गांव हो बरो जावं शकता. आमचो विचार तो आसा, गांवकार राखपाक जाय. आज मोठे मोठे सेलिब्रिटीज सिटीनी रावतात, आमच्या कुस्तार पयशे करतात आनी शेवटी फार्म हाऊस खंय तरी पठार घेवन थंय बांदतात. आनी आमकां जर देवाच्या दयेन जर आमकां येदो व्हडलो पठार आमकां फार्म हाऊसूच जर आमकां देवान दिल्ले आसा ते आमी कित्याक मोकळें करचें?